म्हजें नांव सॅनी गोमीस हांव गांवांत नावेलींचो आनी एसपी मोडी वयलो. आयच्या दिसा व्हिडिओ काडपाचो कारण इतलेंच, जो व्हिडिओ काडून हो म्हगेलो रिप्लाय मेलकम पेरेराक तुगे ओक लुगाल गाडी स्टार्ट मार आनी मांडपा एसपी मोडी यो केन्ना मेळटा तुका ते दुलांतल्यान भितरसर दोनी बाजूनी चोय दोळ उक्ते करून जे थिंगसर 3 मीटर रोड आहा ओ 6 मीटर आहा तो गांव भितर सरपा. तूं बोवाळ माता गोंयकारां बिझनेस करूं दिनाय म्हूण आनी गोंयकारां पोटाचेर आड येताय म्हूण. मांडप मोडी म्हणटाय थिंगा सॅनी गोम्स म्हणला रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एक मेंबर बोवाळ माता. ती प्रोजेक्टा लागून ते गोंयकार भुरगे तो प्रोजेक्ट कोताय. बाकराको तेमी जमीन घेयल्या, मुंडकार आहलो तेंगा सेटल केले बाकरान आनी तितू मुंडकार सॅनी आहा आनी सगळ्यांकडे बरोवनूय गेलो. पूण सॅनी ते गोंयकार भुरगे पडे थिंग कितें करूं सोदताय तेंका त्रास करून. तेंगेले कोण गिराक येयल्यार तेंका धांडायता. जाल्यार हांव तुका सांगता तूं मुटा बी सगल्या हेंका मुणकरांकू आनी सेटल केलें म्हूण सेटल केलें ती हांवूय तितू तूं मुणकार म्हूण तूं मुटा. हांव थिंगा मुणकारू बी आनी हांव थिंगा टेनंटू बी. आमची आवय बापूय थंयसर शेत रोवन आजो पोंजो मरोन गेलीं आनी आमी थंयसर शेत रोवन पोट बोन आमचें दिसवडो आमी जोटाय. आय तुगेले गोंयकारान कितें केलें ते हालत तुका सांगता. आमची एसटी लोकांच्या आदिवासी मूड गोंयकाराची आमची हालत कितें केले ते तुका सांगता हे तुगे गोंयकारांनी. आमगेल्यो जितल्यो काज आहलोल्यो आंब आहलोले ते तुगे गोंयकारान मारून उडयले. इतले उदो वचपाचे व्हड आहलोलो तो पुरोवन उडयलो. जे गोंयदे आहलोले ते मोडून उडयले आनी चड शेवटी दोगरा इतलें उदो येवन आमगे घरां भितर सरले. आमगे बोकडां मरोन गेलीं आनी चड शेवटी आमचें घरूय ओदाळ मळोन पडलें आनी चड शेवटी देवा कृपेन आमी मरपा वाचोलीं. आयज तूं मुटा तुगे गोंयकारां सतायताय गोंयकारां बिझनेस करूं दिनाय म्हूण. जेन्ना मारिया लावरा मेलो तेशी हे तुगे गोंयकारांनी आनी ते कोण तुगे बागेल्यांनी तुगे गोंयकारां गेल्या तेंगेले मुणकरां तेंगेले टेनंटां जबरदस्तीन थिंगाचे भायर काडपाची तोजवीज केली. तांचे हुकुमशाही चलयली, जुलूमशाही चलयली आनी तेंचे तरेतरेचे एट्रॉसिटी केल्यो. आनी आयज तेंच्या टेनंटांक तुमी धुमाळ सुरू केला हे तुगे गोंयकारांनी. आनी हे कारणाक लागून जी ती पावली एसटी कमिशनराच्या कोर्टाच्या दारांत आपणा नीत मागो ज्यो फालसिदादपण करून तांचे हक जबरदस्तीन काडून उडयले. आनी तूं मुटा ही प्रॉपर्टी तेमी बाकराकुच्यान घेयल्याय म्हूण आनी तेंगेले डॉक्युमेंट फायल आहा म्हूण. आनी प्रॉपर्टीचे साना डॉक्युमेंट सगळे डॉक्युमेंट ओल्ड सेटलमेंट न्यू सेटलमेंट न्हू हात कोलोलो हे बाकरान सगळे आहा. बाबरे तुकेकू सांगता जरी तर तुका डॉक्युमेंटां फायल आहा तूं एसटी कमिशनराच्या कोर्टाच्या दारांत यो. जेन्ना एसटी कमिशनरान तांकां पयले हियरिंगा कोर्टांत सांगिल्ले जे तुमची थिंगसरले ओनर कितकोन जाल गा म्हळ्यार तांकां डॉक्युमेंट प्रोड्यूस कर म्हळ्यार आज मेरेन तेम डॉक्युमेंट थिंगसर कोर्टान प्रोड्यूस केलो ना तुगेले गोंयकारांनी. आनी तुका सांगता जरी तर तेमी जमीन बाकराकडच्यान घेयल्या सेल्डीट केला कितू पयशान घेयला तो तुवें म्हाकाय दाखोवचो आनी मागीर आमगे आमदारां दाखोवच्या वची ते मागीर उलयत तुका. जेन्ना तूं यो तुका ओपन चॅलेंज कोता तेंगेले फायल घेवन यो. तेंगेली केसोली ते कोणे परमिशन आहाय जावं ते टीसीपी परमिशन जावं ते पंचायत परमिशन जावं ते कलेक्टरा परमिशन कितें आसा तो डॉक्युमेंट घे आनी मिडिया घे आनी तूं यो आनी हांव मिगेली फायल तुका दाखयता जी तेमी केसो फालसिदाद करून आपणा नांव लायन घेयलें पलटी. तूं मुटनू तेमी बाकराकुच्यान जमीन घेयल म्हणून कितू पयशान ती तूं दाखय हांव मिगलें दाखयता. ही मगे ओपन चॅलेंज तुका 24 वरां तुका टायम दिता. एसटी कमिशनराच्या दारांत यो. दुसरी तुका जेन्ना तूं मुठा सॅनी आपयता नुपयता आपयता निपयता तो कोणे
ऑडिओ काडलो पयर एकलो ऑडिओ काढलो कोणे की सेनी आपयता ओग रावता तो आपयता ओग रावता बेस रावना तो डील क्रॅक करूं सोदता तो ब्लॅकमेल कोता तो मनीस मुगे घराको येयल्लो मुगे आवयक मेळ्ळा मुगे आंटी मेळ्ळा आनी तो सांगता शेतां भितर रेस केल्या कितें जाता तुमकां ही उतरां तेगेली आनी मुगे एड्युकेटा फोन करून सांगत तो एड्युकेटान एकूच सांगिल्लें तेका मुगेल्या तेगेलो हो मॅटर सबज्युडिस आसा आनी तेगेले हेजे वयर केस चलता दुसरो तो नांव पिडा कोता ऑडिओ काडून आनी तो तूं तेगेली तेगे आन्सर तूं दिता की हांव डील करूं सोदीत म्हूण कोणाको डील केल्या ती तुवें दाखोवची आनी हो पळय कोण वॉयस मेसेज घायलोली तेगली थोडीशी तुका कर्तूब सांगता जे इरिगेशन WRD कॅनल आहलोलो तो कातून वो शेतांतल्यान रस्ते कोतालो आनी ते 22 प्लॉटांची शेतां भितर केल्लोलें ते विचार ते कोडे आनी ते कितें केलें गा म्हूण सेटल केला वो सेटलमेंटा भोंवता तो आनी तेगेली रिकॉर्ड म्हाका आसा तो डेप्युटी सरपंच आसतना ते लावली पंचायती म्हाका तेगेली चड उस्तू नाका वेळ येयला ते बरा उस्तून दाखयतलो तुका सांगता तुवें हिंगा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हाडी जेन्ना 2019 हे इश्यू हेका लागून हांव बोवाड करता म्हजो आवाज उबारता म्हजो निशेध मारता म्हजो हक्का पासत हांव म्हजो लोडो लोडटा सगळ्या गोंयकारांक उलमार आनी सगळ्या गोंयकार म्हणजे बरा आसा केन्ना हांवें म्हगेले आजीबकी पार्टी म्हणून हांवें हेजेर आंदोलन केलें ना तुवें पार्टीचें नांव पिडा करून कालचे दिसा दोनूय हे मिसोड करून हो व्हिडिओ व्हायरल केला हांव नोणा तूं कोण केसो नाड हावयल ती गोंयकार भुरगे प्रोजेक्ट कोताय जाल्यार तेंका आडोश न्हू म्हूण तूं जाल्यार गोंयकारान कितेंय करपाचें लँड फिलिंग करपाचें हिल कटिंग करपाचें शेतां भितर रोड ड्रेनेज करपाच्यो झाडां बेळां कातरून उडोवपाचें विदावट परमिशनाचें सगळें करपाचें जी आमचीं शेतां आमचे पुर्वज रोवन आमचें पोट बोतालीं आमचीं शेतां जबरदस्तीन काडून उडोवपाचें गोंयकारां गेलीं शेतां गोंयकारांनी काडून उडोवपाचें हो विचार तुका मुगेलो आयज तूं गोंयकारान एश केलें तेश केलें म्हूण तूं हिंगा उलयता हळूहळू बोवाळ घाता विजय सरदेसायाचे उलयता तूं विजय सरदेसाय लँड शेत एक्वायर केलें हें केलें तें केलें तुका तेगे कांय पळोना देखून तूं तेजेर उलयता आनी हिंग तुका उब केला तुका नाळ हावून हिंग उब केला आनी हें डिस्ट्रॅक्शन जाता म्हूण तें हो मुगेलो गांव पयलो हांव मुगे गांव सांबाळटा मुगे शेत सांबाळटा आदिवासी लोक आमी आनी हेजेर आमी ST कमिशनरा केस फायल केलो आसा हे जाण जावन घे ओरोस जालें तांकां डॉक्युमेंट प्रोड्यूस कर म्हळ्यार तुगे मनीस आजून कोर्टान डॉक्युमेंट प्रोड्यूस कोनाय हेजे हांवें टेनन्सी केस फायल केलो आसा हे जाण जावन घे गोंयकारा पोटाचेर कितको पांय दिता मस्तून उडयता गोंयकारा हें जाण जावन घे पयल न्हू तुगे पयल गांव सांबाळ आनी मागीर आख्या गोंयच्या राटावड माथ्या मान भोंव हांव मुगे पयल गांव सांबाळटा गांव सांबाळूंक लागल्यार 2019 सांबाळटा तो आज मेरेन हांव जगोटा पेपर वाकां जगोटा जाल्यार एको तर सगळें आहा जाल्यार एका पंचायत शोकेस नोटीस कित्याक काडटा एकोडे एक पासून परमिशन ना एक परमिशन दाखोय म्हळ्यार एको परमिशन नाय आनी सोर शेवटी कालच्या दिसा फेब्रुवारीचे 15 तारखे बॉडी मिटिंगे डिसिजन घेवन फायनल डेमोलिशन ऑर्डर काडले का जाल्यार तुगे गोंयकाराको परमिशन हुंय हाय तुगे गोंयकारान कितें करूं जाता शेतां भितरी दुसरें सांगता आमच्यान व्हडपणान आनी गोरवान सांगो जाता आमगे आमदाराची वडवीक विरेश बोरकाराची कित्याक एक आमदार आखे गोंयभर गोंयचे पोरजे पासत वावुरता झुजता तांचे प्रश्न विधानसभेत मांडटा
हे अभिमानान आम तुका सांगताय आनी आमगे एकलोय गोंया एक हिस्ट्री जाल्ली आसा गोंयचे हिस्ट्रीन असलो आमदार आनी केन्नाच पळोवंक ना आमी आनी तुका सांगता तुका जरी तूं गाड सहाय आनी तुका जरी तुली तुकोडे सगळी तेंगे परमिशन आहाय जाल्यार एसटी कमिशनराच्या कोर्टाच्या दारार मुखार यो तूं आनी तूं तेंगेली A to Z तेंगेली परमिशन दाखोय प्रेस घे मिडिया आपय हांव मिगे फायल दाखयता तूं तुगे फायल दाखय ही मिगेली रिप्लाय तुका